Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. लोकांनी फुडले वर्सभर भांगर विकत घेवप टाळचें म्हूण प्रधानमंत्री मोदीन देशवासियांक उलो मारिल्लो. प्रधानमंत्र्याचो कितें तरी विचार आसतलो अशें तेन्नाच दिसतालें. आतां एक म्हत्वाचो निर्णय, केंद्र सरकारान भांगर आनी रुप्या वेलें आयात शुल्क वाडयल्या. भांगराचेर 15% मेरेन जाल्यार रुप्याचेर 6% मेरेन शुल्क वाड. पयलीं मरे 6% आशिल्ली इम्पोर्ट ड्युटी, ओके, पूण एक 2 वर्सां पयलीं ती मरे 16% आसली. ती मोदीन मरे मोदीजीन कमी करून 6% केल्ली, कळ्ळें तुका? त्या गोल्ड एक्सपोर्ट वाडूंक जाय म्हणून. आतां कितें केलां, आमचे फॉरेन रिजर्व्स कमी जावंक लागला न्हय, म्हणून तांणी कितें केलां की गोल्ड टॅक्स आसा पळय तो 15% केला, 9% वाडयले, कळ्ळें तुका? म्हणून आयज जवळ जवळ एका ग्रामा फाटल्यान 1300 रुपया वाडले. हेतून कितें जाता न्ही, व्हडलो फरक पडचो ना रे बिजनसान भितर. कित्याक फाटले जाल्यार 18,000 जाल्ले तेन्नाय गिरायक येतालेच आमकां, आनी आतां सुद्दां गिरायक तशेंच येतले, कारण आतां लग्नाक जेन्ना कोणाक करूंक जाय पळय भांगर ते करतलेच. फक्त कशें आसा, जे कोण बिस्किटी बिस्किटी घेताले पळय एक इन्वेस्टमेंट म्हणून, तांणी मातशें कितें कमी करतले मोदीजीचे आयकून की ते कितें जाता, बिस्किटी बिस्किटी तुजे कडेन ब्लॉक उरतात न्ही घरान भितर, ते तुजे नॉर्मल चॅनला भितर येनात पळय, ताजे खातीर. Okay, otherwise there is no problem and there will be no effect on the business at all. Bureau report, Prudent.